हा बरो दूध हातींदर आणि सगळे दूध आज वर्षपद्धतीप्रमाणे श्री दामोदर देवळान आमच्या महाशिवरात्रीचो उत्सव साजरो करता. सकाळच्यान लघुरुद्र करून पुजा आनी सगळें जावन आतां महाप्रसाद वाटला, आरती बिरती सगळं जाल्या. व्यवस्थीत वर्साप्रमाणे लोकांची गर्दी भरपूर आसा, सगळें अंडर कंट्रोल आसा आनी सगळ्यांनी बरे भशेन येवन दर्शन घेतलां. आनी हाजे फुडें आज फूल डे चालू आसतलें. लोकांनी अशेंच डिसिप्लिनान येवचें, देवाचें दर्शन घेवचें आनी वचचें हें सांगपाचें. बाकीचें सगळें आमची जे कमिटी आहा तांणी सगळें काम करून वेवस्था उत्तम वेवस्था केल्ली आहा. सगळ्यांक भितर येवपाक आनी सगळी पेंडल घालून आसा, वतान त्रास जावचो न्ही म्हणून. आनी त्या प्रमाणे वर्ष पद्दती प्रमाणे ह्या वर्सा आमी मोठ्या प्रमाणात हो साजरो केला. महाशिवरात्रे निमतान सगळ्यांना आमच्या गोंयकारांक आनी सगळ्या आमच्या भाविकांक शिवरात्रीच्या खूब खूब शुभेच्छा. हो दीस आयचो दीस ह्या आमच्या भारत देशांत शंकर शंभूच्या नांवान आनी देव दामोदराच्या नांवान सगळे जाण लोक खूब तेचे भाविकां सेवा करता. आयज पळयता जाल्यार प्रत्येक देवळांनी हांव पळयता जाल्यार भाविकांची भरपूर गर्दी आहा देवाचें दर्शन घेवपाक. आनी लोक देवाची खूब सेवा करता, मागता देवा कडेन, देव दामबाबा कडेन, शंकरजी भगवाना कडेन की आमकां सगळ्यांक खूब बरें आयुश्य, आरोग्य, बरी धनसंपत्ती दिवन सगळ्यांक सुखी राखचें. त्या गांवचे, देशाचे, त्या गांवचे, गोंयचे आनी देशाचे तुमी कल्याण करचें इतलें देवा कडेन मागता. तुमकां सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा.